केल्लें आसा. परत एकदा हांव म्हजे वतीन सगळ्यांचें स्वागत करता. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक फाटलें कारण अशें की कालच हांव आनी मुख्यमंत्री आमचे केंद्रीय पर्यावरण आनी फॉरेस्ट मंत्री भूपेंद्र जाधव हांकां मेळ्ळे आनी तांकां ह्या टर्माक म्हणजे 3-3.5 वर्सां पयलीं निवडून जातकच सभापती जातकच काणकोण विजन आनी मिशन अशा कन्सेप्टा अंतर्गत आमी सगळें काम करतले. काणकोणाक कितें जाय कितें करपाक जाय हाजें एक आमी म्हणजे 2030 अशें एक मिशन घेवन आमी फुडें वताले. म्हणजे ताजो एक पाठपुरावो करता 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 म्हणजे काल जो अत्यंत म्हणजे जे एक्स्ट्रीम ज्यो गजाली ज्यो अत्यंत कठीण गजाली आशिल्ल्यो आमकां वायल्ड लायफ सेंच्युरीचेर म्हणजे वायल्ड लायफ बोर्डान म्हणजे स्टेट बोर्डान ते अप्रूव केल्ले म्हणजे एक किरवाळ रस्तो आनी त्याच प्रमाणे नडके रोड आनी नडकेचो ब्रीज म्हणजे हांवूय फाटल्या 2 वर्सां त्या सतत पाठपुरावो करतालो. पण ते पाठपुरावो करून सुद्दां ताका म्हणजे अनेक गजाल अनेक ऑफिसांक ते समजून घेवन पयल्याच फावटी अशे प्रकार पडटा. त्यामुळे वायल्ड लायफ बोर्डान ताका अप्रुवल दिवन ताका सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डान ताका दिवपाचें आशिल्लें. काल आमी हांव आनी मुख्यमंत्री हांगा मेळ्ळे. ताका पूर्णपणे ताका सगळ्या आमच्या लोकांची स्थिती गांवाची परिस्थिती हें सगळें तांकां एक्सप्लेन केलें आनी ताणें तात्काळ आमकां त्या वायल्ड लायफ बोर्डांतल्यान मान्यता दिवपाचें आमकां अप्रुवल दिवपाची मान्यता दिल्ली आसा. म्हणजे ती अत्यंत म्हणजे जी गजाल कठीण आशिल्ली म्हणजे आज दुसरी अत्यंत म्हत्वाची गजाल जी आसा ती थोडीशी आमी काम जरी सुरू केलें ताका टॅक्निकल अडचणी म्हणजे केरी लायट व्हरप हो ड्रीम प्रोजेक्ट आशिल्लो आनी तातूंतल्यान आमी ऑलमोस्ट काम म्हणजे हांगसाकून ज्यो सगळे विशय प्रोसेस कंप्लीट जाल्ल्यो ताणें आमकां काम करपाक मान्यताय दिल्ली. मागीर कांय अडचणी आयल्यो परत एकदां त्याच विशयासून आमकां केंद्रीय मंत्र्या कडेन उलोवचें पडलें आनी त्याय गजाली खातीर मान्यता आसा. आनी आमकां केरी लायट जी आसा न्ही जी प्रारंभ केल्ली आसा ताजे टॅक्निकली सगळे प्रकारचे अडचणी ताका मुक्त जाल्ले आसा. म्हणजे ह्यो अत्यंत म्हणजे ज्यो गजाल अशक्य अशा गजाली आसा ज्या अशक्य गजाली खातीर मान्यता आमकां मेळिल्ली आसा आनी काम तात्काळ सुरू जातलें आनी त्यात हायस्ट ऑथॉरिटी आमी उरलेली आसा. तिसरी गजाल म्हणटा ती आमकां म्हणजे अनेक जाण आमकां म्हणजे फकाण म्हणटाले म्हणजे जे आवडीचो रस्तो आसा न्ही तो सेंट्रलाचे पयशे हाडचे पडटा म्हणजे आर्टिकल 275 आसा न्ही प्रोविजन आसा म्हणजे जे ट्रायबल हांगा मदीं अशे तरेचे जे उरिल्ले प्रोजेक्ट आसा ताका आर्टिकल 275 पयशे दिवपाची प्रोविजन आसा. आनी त्यामुळे आज म्हाका खूब आनंद जाता की कितल्याशाच वर्सां पाठपुरावो करून सुद्दां तो विशय सोंपना आशिल्लो तो आमी आवडीचो रस्तो जो आसा न्ही तो ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमी सोंपयलो आसा. म्हणजे अशा तरेचे अत्यंत म्हत्वाचे प्रोजेक्ट आसा न्ही ते आमी कंप्लीट केले आसा. बाकीचे ओवरऑल सांगता आसतना म्हाका दिसता PWD खात्या संदर्भांत जर विचार केल्लो जायत न्ही जाल्यार आमकां आतां पर्यंत जे आसा न्ही 3 वर्सां की 956 कोटीचे प्रोजेक्ट आसा आमी कंप्लीट केले. 96 क्रोर्सांचे आमी प्रोजेक्ट जे आसा न्ही आमी कंप्लीट केले. आमी आत्तां म्हणजे ताजे अप्रुवल मेळ्ळें आसा 36 क्रोरांचे प्रोजेक्ट वेटींग आसा म्हणजे अप्रुवल. आनी त्याच बरोबर आमी प्रपोज केल्ले आसा परत 95 कोटीचे प्रपोज केल्ले आसा. 95 कोटीचे प्रोजेक्ट कंप्लीट केले. 36 कोटीचे प्रोजेक्ट आमी ताजे टेंडर प्रोसेस आमी कंप्लीट केल्लो आसा. आनी आत्ताचे जे एकंदर जे प्रोजेक्ट आसा आमी जे आत्तां प्रपोजल दिल्ले आसा ते 95 कोटी. हायवे संदर्भात विचार केला जाल्यार आमी 260 कोटीचे प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केले. 260 कोटीचे प्रोजेक्ट सगळ्यात म्हत्वाचो प्रोजेक्ट जो आमचे आशिल्लो की आमी पयलेंच म्हणिल्लें की हायवे जो बेनोड्या पासून तो पोळ्या पर्यंत आसा कंप्लीट करता. आनी म्हाका दिसता हांव तेन्ना स्पिकर जातकच तात्काळ हांवें नितीन गडकरी मेळून आमच्यो समस्या आमचे प्रस्न ताणें दवरले आनी सादारणशे ह्या सगळ्याचो पाठपुरावो करत आमकां फुडल्या 6 म्हयन्या भितर आमी एक्शन मोडाक आयले आनी अक्षरशः आमकां ह्या सगळ्या गजाली खातीर 1376 कोटीचें आमकां तें पॅकेज आमकां ह्या हांगा साकून ते थंय पर्यंत आसा न्ही
म्हणजे पोळ्यापर्यंत बेनोडेच्या पोळ्यापर्यंत आमकां ताका मान्यता मेळ्ळी आसा. आनी तातूंत एक की 952 कोटी जे आसा न्ही टेंडर जाल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता तातूंतच्या फुडल्या 28 तारखेक टेंडर ओपन जाता. म्हाका दिसता सप्टेंबर ऑक्टोबराच्या प्रत्यक्ष हायवेचें आसा न्ही काम जें आसा न्ही जे बेनोडे पासून पोळ्यापर्यंतचें काम आमी सुरू जातलें.